मंगळाराचो आसलो दीस पावस नेटान पडटालो, आंब्या मुळार गावडा पोर कुडकुडत रडटालो. लोखणाचो आयलो पुरूस खंय साकून कोणाक खबर, ताज्या शिवा उल्यान गेली आमची भुजा शिवशिवन. भावा, तुका याद आसा 18 जून? हय, आयज 18 जून, दीस मंगळार आनी योगायोग म्हळ्यार पावस सुद्दां पडटा. गोंयच्या इतिहासान 18 जुनाक खूब म्हत्व आसा. पोर्तुगीजे आड जितली झुजां जाली तातूंतली एक म्हत्वाची क्रांती म्हळ्यार मडगांवां नगरपालिकेच्या मुखार आशिल्ल्या मैदानार डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांणी केल्लो मुक्तीसंग्राम. आयज त्या मैदानाक लोहिया मैदान म्हणून वळखतात. हो सगळो इतिहास गोंयकारांक खबर आसतलोच, पूण प्रश्न असो आसा की ज्या सुटके झुजारांच्या बलिदानांचेर आयज आमी मजा मारतात तांची याद फक्त एका दिसा खातीरच काडपाची? 18 जून आनी 19 डिसेंबर असे फक्त दोनूच दीस आसा ज्या दिसा सुटके झुजारांची याद राजकारणाक येता. ही खूब दुर्दैवाची गजाल आसा. हाचे बेस बरें उदाहरण म्हळ्यार पेडणेच्या पत्रादेवी वाठारांत आशिल्ले हुतात्मा स्मारक. हालींच 3-4 दिसां पयलीं पत्रादेवी स्मारकाची गोंय पायाभूत उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष केदार नाईक आनी थळावो आमदार प्रवीण आल्लेकरान पळोवणी केली. 1985 वर्सा तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी यांच्या हस्तुकी उक्तावण जाल्ल्या ह्या स्मारकाच्या पुनर्बांधणीक 6 जानेवारी 2022 ह्या दिसा सुरवात जाली. 31 मे 2023 मेरेन हे काम पुराय करपाचें आशिल्लें, पूण 2 वर्सां जालीं तरी लेगीत हे काम पुराय जावंक ना. पयल्या वर्सा फक्त 15% काम पुराय जालें. उपरांत डेडलायन वाडोवन 29 फेब्रुवारी 2024 दिली, तरी लेगीत स्मारकाचें काम फक्त 54% पुराय जाल्लें आसा. मागीर हे काम पुराय जातलें तरी केन्ना असो प्रश्न निर्माण जाता. डिस्कस करतलो बाय डिसेंबर जावंक जाय म्हणटात ते कंप्लीट, आनी तांकां 4 करोडाचे एडिशनल एक्सपेंडिचराक आनीक लागतलो. हे दोन्ही गोष्टी आसा त्यो वचून ऑनरेबल CM आनी आमचे MD आसा ना डिसेंबरा भितर जावंक जाय ते 19 डिसेंबर तेणी अश्युरन्स आमकां दिलेले आसा. पूण हांव परतो म्हणजे वचून MD कडेन उलोवन CM कडेन उलोवन परतो प्रवीण बाबाक हेच्या बद्दल कळयता. पूण तुमी सांगला तशें बेगींतल्या बेगीन हें काम कंप्लीट जावंक जाय. कित्याक सगळ्यांक हो एक आमचे फ्रिडम फायटर्स जेंच्यांनी आमचें गोंय आमकां फ्रिडम दिलेली आसा तांचो हुतात्मा स्मारक म्हणटा, आनी हें बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट जावचें अशें म्हाजेंय मत आसा, म्हजे मित्र प्रवीणाचेंय मत आसा आनी सगळे गोंयकारांचें. पत्रादेवीचें स्मारक आसतलें, हिरवी गुरुजींचें स्मारक आसतलें, हें ऑलरेडी आमी तयार करपाक येता त्या 19 डिसेंबराच्या पयलीं पत्रादेवीची ते पुण्य स्मारक ज्या जाग्याचेर 15 ऑगस्ट 1955 हो दीस आमी विसरूंक ना. म्हणजे 30 ते 35 जे देशभरांतल्यान आयिल्ल्या स्वतंत्र सैनिकांचो आमी जशें म्हणटा की त्यांचे बलिदान व्यर्थ वयचे न्ही म्हणून ते स्मारक आसा. ते पत्रादेवीचे स्मारकूय सरकारान पुराय करपाक घेतला आनी येता त्या 19 डिसेंबराच्या पयलीं त्या स्मारकाचें लोकार्पण जातलें. शासकीय कार्यक्रमांत मुख्यमंत्र्यान सांगल्या प्रमाण फुडली तारीख थरली ती म्हळ्यार डिसेंबर म्हयन्यांतली. ह्या दिसा मेरेन तरी जातलें काय स्मारक तयार? गोंय स्वतंत्र खातीर ज्या सुटके झुजाऱ्यांनी बलिदान दिलें तांचें स्मारक उबारपाक तारीख पे तारीख हीच काय ती श्रद्धांजली? असो प्रस्न आतां राजकारणान सयत प्रत्येक गोंयकारान स्वताक विचारपाची गरज आसा.